बिरेस्तारा थिये रेल्वे स्टेशनाचेर रिक्रिएशन स्पेसचे उक्तावण कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशन लिमिटेडचो संचालक संतोष कुमार झा हांच्या हस्तुकीं जालें. रेल्वे प्रवाशां खातीर स्वचलित सुशेग दिवपी कदेलां आसा. भारतांतलें हें पयलें सुशेग क्षेत्र आसा. तशेंच बाकीच्या सगळ्या स्टेशनांचेर ही सुविधा उपलब्ध करतले, अशें तांणी सांगलें. थकून येयल्ल्या प्रवाशां खातीर स्वचलित सुशेग दिवपी कदेलां आनी भुरग्यां खातीर आभासी रियलिटी शो दवरल्या, अशें रिक्रिएशनाचे संस्थापक कमलाक्ष नायकान सांगलें. एक ऐसी फैसिलिटी और एमिनिटी हमारे प्यारे यात्रियों के लिए आज से हम आपको समर्पित करने जा रहे हैं कि अब जब आप यहाँ पर आएं तो अपनी थकान यहीं से मिटा करके तब आप गोवा में प्रवेश करें। इसका उपयोग और इसका लाभ आप लेना शुरू करें, जिसमें आप देख सकते हैं कि रिलैक्सिंग चेयर्स हैं, मसाजिंग चेयर्स हैं, बच्चों के लिए वीडियो गेम्स हैं और ऐसी फैसिलिटी न केवल थिएटर में, बल्कि आपका अच्छा रिस्पांस देख करके अन्य स्टेशनों पर भी, गोवा के जो दूसरे स्टेशन हैं, उसमें भी हम शीघ्र ही शुरू करेंगे। पॅसेंजर जे येतात ते पॅसेंजर सदांच लायक ट्रॅव्हलिंग करून थकतात, बसलेले आसता. इवन दो आमचे कडेन आयज एप आसा, पूण तरी सुद्दां एक हें आसा इंटेन्शन की अर्द वर पयलीं, एक वर पयलींच पॅसेंजर येता. सो हो टायम ते कितें करतात? सो तांचे खातीर आमी एक स्पेशल आमी एक रिलॅक्स चेअर ही फॅसिलिटी दवरल्या, plus we have virtual reality show दवरला भुरग्यां खातीर. सो जे पॅसेंजर जांकां टायम आसा, जे टायर्ड जाल्ले आसा, ते हांगा येवन ते चेअराचे हे लाभ घेवपाक शकता.